कितें जालें म्हणजे आयज आमगेलो एक्चुली हांव डेप्युटी सरपंच आनी आयज आमगेलो एक्चुली प्रोग्राम आसलो पकवाडा क्लिनींग क्लिनींग ड्रायव आसलो आनी with Bethany collaborated with Bethany convent. So आमी सकाळीं बेगीन येयलो आयज अरावंड 7:15 सुमार आमी पावले. हांव आनी आनी दुसरे पंच मेंबर फाटल्यान आसलो ते गॅबी पंच मेंबर आमी दोगूय बारबर पावलो. हिंगा बारबर पावतना हिंगा हिंगा भायर गाडयांतले भायर सून वयत म्हणल्यार हिंगा एक स्टॅच्यू आसलो आमचो सांत, हो सांत स्टॅच्यू हिंगा तो मिसींग आसा, तो मोडून कोणें तरी वयला नाजाल्यार तरी उडयला. इतल्यान आमी पुलिसेक फोन केलो आनी मागीर तेजे उपरांत पुलीस येयले आनी आमगेलो प्रोग्राम आसलो तो आमी कंटिन्यू केलो. पुलिसे मातशें टायम आसा आनी प्रोग्राम चालू केलो आनी प्रोग्रामूय केलो विथ बेतानीच्या भुरग्यांक घेवन. तेज्या उपरांत पुलीस येयले आनी आमी इन्वेस्टिगेशन जालें. हें कितें जालें आमचें शेत मारता कित्याक हें जालें तें बरें जावंक ना. आमी स्टॅच्यू काडून वयला. तुमगे कॅमेरा बी आसा न्ही हांगा? कॅमेरा आमचो मातशें ते हार्ड डिस्क पिड्यार जालो आहा पूण बंद आहा. बंद. हेजे पयलीं इन्सिडेंट जाल्लो न्ही हांगा? 3 वर्स पयलीं कितें इन्सिडेंट जालो. ओके. त्या टायमार ही बॉडी आसना. ओके. तेज्यान पयलो इन्सिडेंट जावन तेणी दुसरो स्टॅच्यू बसयलो, तो आतां सेकेंड टायम जालो. ओके. पुलीस येवन गेले? पुलीस येवन डॉग्स हाडले आनी फॉरेन्सिक्स गाडी हाडली. ओके. सो तेणी सगळें आपणालें कितें इन्वेस्टिगेशन आहा तें केलां. व्हडलें कांय पॉझिटीव कांय म्हटलें. हेज पयलीं म्हणलो त्या जाणा पुलिसींक गेले कांय आमकां रिपोर्ट येयलो ना बाबा अमक्याकू दोल म्हूण. आनी आयज जें फट जालां हितून हांव पुलिसींक गुन्यांव करूंक शकना कित्याक एक खंयच्या टायमार जालो तो खबर ना. बट सकाळीं आमगे पंच मेंबर येयल्ले आयज कसो प्रोग्राम आसलो म्हूण तेदोन तेंचे नदरे येयलो हे स्टॅच्यू हिंग ना आमगेलो सान फ्रांसीस सॉरी सेंट जोजफाचो. सो हितून पासूय पडला, सुण्याकूय हाडलें हिंगा फॉरेन्सीक लॅब येयल्ले तेणी सांगिल्लें हिंगा कांय मेळपाना म्हूण. बट मेळटा आसलो केदोणा कॅमरा घायलो कोणें CSR एक्टिविटीचेर कोणें कॅमरा घायले. थोडे पंच मेंबरांनी ते कॅमरा घालपाक ऑब्जेक्शन केल्लें आनी तेका लागून आयज तर ते कॅमरा आसलेले वा चोर सांपडटा आसलेलो. आनी हे इन्सिडेंट एकूण 4 इन्सिडेंट जाली हिंगा. पयलो कोणागेली आमगे पंच मेंबरागेली काराचो स्टेरियो चोरून येयल्लो तेदो म्हण तूं कॅमरा आसो न्हय. मागीर तेदो डिसिजन घेयल्लें 2017 खबर सांगता तो. तेदो डिसिजन घेयल्लें कॅमरा घालपाक. मागीर कॅमरा घायले, कॅमरा चलो न्हय. तेज फाटल्यान चोर मेळ्ळो पंचायताक, एक वयर दवरलो चोराक. तेज फाटल्यान स्टॅच्यू मोडलो, आतां हांकां स्टॅच्यू मोडटा. आतां हिंगा जाता कितें तें म्हाका कोणा कोणागेले कदलां तर खोरोज आहा जाल्यार ती कदलां को काडची गांवची काडची. पंचायत म्हणल्यार आमगे कस्टडी आख्खे कितें आहा पळय आमगेले घराचे डॉक्युमेंट भाटाचे ते पंचायत आहाय. आमगे पंचायतूय तर सेफ ना जाल्यार आमी डॉक्युमेंट खंय दवरपाचे. ताका लागून हांव मागोता आमगे पंचायता कडेन जात तितू बेगीन हे कॅमरा ऑपरेट करचे एका तेकार. आतां एकलो पंच उलोवन गेला बॉडी मिटिंगे घाली खंय. बॉडी मिटींग तुमगे म्हयन्यान 1 फावट जाता 2 फावट जाता. हो हिंग न्यू इरेक्ट करता जाल्यार कॅमराचें कित्याक रे इमर्जन्सी डिसिजन घेवपाक जायना. पंचायताको पयशे नाय गेले ते पाटी हो मोडो त्या जाणा प्रिवियस पंचायत बॉडीन तेन्ना इमिजिएटली हाडून घायल्लो पंचायत बॉडी आहा त्या जाणा. आतां ह्या पंचायत बॉडी वता फाल्यांच्या फाल्यां हो बेगीन बेगीन हिंगा इरेक्ट करचो आनी कॅमराय फाल्यांच्या फाल्यां हे ऑपरेट जावचे ह्या पंचायत. आनी जरी तर कोण पंच ओपोज करता जे हे इरेक्ट केले ते ऑपरेट करपाक आनी हे घालपाक जाल्यार तो इंतू बेती आहा म्हाका हांव सांगूंक शकता.